पळय काल जे बील आयला तुम्ही म्हाका दिसता काल आमच्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान प्रेस केल्ले आसा सगळें सांगलेलें आसा सो वी सपोर्ट दॅट बील कळ्ळें न्ही तुका तेचो अर्थय सांगला खुबश्या लोकांक भंय दिसता की ते बील आमी आउटसायड गो तशें ना जर तुमी बील सगळें करा काल जो ऑपोजिशनांनी बोवाळ घातलो तांकां ते बील डिस्कशनाकच येवपाक नाका आसलें प्रोबॅबली म्हाका जाल्यार दिसता डिस्कशनाचें जर बील जालें जाल्यार खऱ्या बिलाचो अर्थ लोकांक कळटलो आसलो तो पब्लिकेक कळोंक नाका म्हणून ते तेंचे प्रोबॅबली इंटेन्शन आसलें म्हणून तांच्यांनी ते डिसरप्ट केला बील पास जालात पूण मुख्यमंत्र्यान राती तुमकां सगळ्या प्रेसाक सांगलेलें आसा की गो बाय दॅट फाल्यांच्यान आमी आमच्या प्रत्येक मतदारसंघानय घेवन आमी लोकांक समजयता आनी लोकांक कळटा तशें कांय ना पण म्हजें मेन हें आसा की ते बील डिस्कशनाक ताका येवंक नाका आसलें कित्याक तें बील इतलें बरें आसलें तुमचें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी घरांत खास करून म्युनिसिपालिटी आमच्या कडेन दोन आसा कोम्युनिटी हरवल पार्क अनेक विषय म्हणटा मायनिंगाचो विशय म्हाका दिसता हांव म्हज्या डिमांड्स आनी क्लियर मांडलेलो आसा जे इश्यूज आसा आमी प्रेजंट लँड घेता हांवूय त्या मताचो आसा कंपनीनी जेन्ना खंयचेय कॉन्ट्रॅक्ट दिता स्किलींग किंवा व्हडल्या मशिनांक दे शूड कन्सिडर आमचे जे लोकल आसा ताका पयलीं सेकंडली आमच्या थोड्या लोकलांक जॉब दिल्यात थोड्या आमकां ट्रकवाल्यांक आसा पूण आमचे अरावंड 150 एम्प्लॉईज हितून आमचे बिचोले आनी मयेर दोनी मेळून 150 एम्प्लॉईज भायर आसा सरकारान तेचेर विचार करपाची गरज आसा मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां की परत बसून करता एक्चुली 2दा विंडो ओपन जाले लोक जॉयन जावना तर तांकां एक फियर आसलो एक क्लॉज आशिल्लो की आमच्या ताका दुसऱ्या म्हणजे कर्नाटका किंवा राजस्थानाक ट्रान्सफर करतलो तो क्लॉज आशिल्लो सेकंडली आमचे शेतां जी आसा तितून आजून स्कीम खूब आसा मुळगांव किंवा आमच्या लांबगांव बी लास्ट 2012 नंतर कांयच करूंक ना शेतां पिड्ड्यार जाली सो सरकारान तेचेर आनी मायनिंग लक्ष घालून की आमची शेतां परत कशी रियाय जाय कळ्ळें एक तो सील काडचो पडटलो प्लस आमच्या गोठ्याचे शेतकरी आसा ताचे सील काडून परत शेतां कशें आपली तांच्यांनी कम्युनिटी फार्मींग बी दवरप काल एक म्युनिसिपालिटीन एमेंडमेंट्सूय हाडला तुमच्या म्युनिसिपालिटीक सिटां वाडटल्यो कितें ना अजून तरी तशें काय सध्या अजून काय हे येवंक ना वाडपाक कितें वाडटली तें अजून जावं जाल्यार अजून ताचेर आमी विचारूच करूं कित्याक आमच्या हेची म्युनिसिपालिटीची लास्ट टायम सिटां वाडली 12ची 14 येस थँक्यू काँग्रेसी जाल्लो तेणें खंय तरी थंय दिलें प्रोसिजर चालू आशिल्लो आनी हेजे खातीर जे कॉन्सेप्ट जो आसा आज जो पळोवपाक गेल्यार कोमिताचे जाग्यार हांव एक कोमिताचो मेंबर म्हाज्या कोमिताचो आनी तितून कितें जाता की लोकांनी ऑलरेडी एनक्रोच केल्ली वर्सां कितलींच वर्सां तूं बिलाची कट ऑफ डेट जर पळयली जाल्यार थंय तुका कळून येता की 15 वर्सां पयलीं म्हणजे 28 फेब्रुवारी 2014 प्लस तेजे पयलीं 15 वर्सां म्हणजे आयच्यान 27-28 वर्सांचे पयलींच्या लोकांकूच रेगुलर जातले जो कॉन्सेप्ट जो आसा हांव कित्याक ते इतले हें करतले ते सो म्हाका दिसता जे हो मूळ गोंयकार आसा हो गोंयकाराचे जे विशय आसा हो ऑनरेबल सीएमान बरे अत्यंत आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान घेतला हो फुडें गोंयकारांक फायदो जातलो जेन्ना जाता पळय आतां तांकां लिस्ट कळटलें आनी मागीर हे ऑपोजिशन जे लोक जे बेश्टे नाकाल्ले बोवाळ मारता आनी कितें कितें उलयता बसता खंय आनी कितें करता तांकां कळटलें जेन्ना गरज पडटा पळय हे लोकां फुडें वयतले आनी हे लोकांनी तांकां विचारपाक जाय आतां तितून भितर जर एक थोडी गोश्टी जाल्यार 20-30 इयर्स पयलीं जर कोण जर सेटल जाला तांकां जर थोडे आउट ऑफ 100 एक 4-5 जाण 7-8 जाण ते जावंक शकता हांव ना म्हणना तुमचे जो कॉन्सेप्ट ऑपोजिशन जो आसा तो पूण 100% गोंयकाराक फायदो जातलो हे ऑनरेबल सीएमान उलयता तेन्ना सांगतलो ताका उलोवपाचे विचारान आयकपाचे विचारान ते नाशिल्ले तांकां आपणाचो मुद्दो आहा अरे सीएमान सांगलें तुमी डिबेट करा तुमी सांगा चुकीचें कितें आहा पूण ते कशेंच आयकपाक रेडी नाशिल्ले आपणाचो विशय आहात तोच म्हणटले आनी बसलेले हांव एक सांगता कितें आहा थोडे गोंयकारांक तितून जे आसा म्हत्वाचें की कोमनीदादीन हय म्हणपाक जाय एसेंट टू द कोमनीदाद इफ कोमनीदाद रिजनेबली डिसायड्स
जाल्यार ते मागीर भायर मारतले मागीर पळया न्ही. पूण पयलीं इट इज नॉट दॅट डायरेक्ट जॉब करून गव्हर्मेंट कोणीचो जागो घेता. ते क्लियरली बरयल्लें आसा बिला भितर की विथ द कन्सेंट ऑफ द कोम्युनिटी. सो म्हाका खबर ना हे ऑपोजिशन जे आसा फक्त करपाक जाय नाटकां बेश्टेच करता अशें म्हाका दिसता. पूण निलेश बाब हय ते म्हणटाले ते जेन्ना हांव सिनियर MLA बस आनी सिनियर MLA जाणां म्हाका थोड्यो कळटा. आनी जेन्ना ती CM कोण सांगता CMन तांकां डिस्टर्ब करूं ना. आनी तूं जर एसेंब्लीचेर पळयता तांकां डिस्टर्ब करतना आपलो बस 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 म्हणटा आपणाक डिस्टर्ब करनाका म्हणटा. आनी जेन्ना आनी कोण मिनिस्टर उलयता तेन्ना ते डिस्टर्ब करता. सो हितून भितर तुमी पळया मरे कितें आसा तें तुमकां कळटलें कितें आसा तें. हांवें सांगपाची गरज ना. हांव डिस्टर्ब करपाक प्रश्न ना. हांवें फक्त सांगलां की जेन्ना उलयता CM रिप्लाय दिता तेन्ना तुमी उलयनाका न्ही. तुमकां प्रश्न CMन सांगले तुमचो प्रश्न आसा तूं मागीर विचारा. पूण ते करपाच्या विचारान तें नाशिल्लें ही परिस्थिती. बिलां जावं खुबशे ते नाका जाल्ले कालच्या दिसान पळयल्या की 2 बिलां मेजर बिलां पास जाली. एक म्हणजे जो कोमुलदाद लँड जे एन्क्लोज लँड आसा जी इलिगल लँड आसा तेजेर लिगलायज करपाचें एक बील जालें. आनी दुसरें बील जें जालें तें म्हणजे ती लँड जी आसा त्या लँडाचेर कितें स्ट्रक्चर बांदला तो रेगुलायज करपाचो. अनऑथरायज स्ट्रक्चर जो आसा तो रेगुलायज करपाचो. सो लोकांनी कन्फ्यूज जावचें न्हू कित्याक 2 डिफरंट बिलां आसा. दोनूय डिफरंट बिलांचेर आयज पळयता की चडशी जी कोमुलदाद लँडाचेर जे आसा ते भायल्यांनी स्ट्रक्चर बांदलेले आसा घरां बांदलेलीं आसा आनी ती आयज लिगलायज करपाचो सरकाराचो प्रयत्न जो आसा. काल ते बील पास केल्लें आसा. सो हेजो आमी सगळ्या ऑपोजिशनांनी अपोज केल्लो आसा. तशेंच जें रेगुलायजेशन जो कायदो तांकांच रेगुलायज करपाचो जी घरां स्ट्रक्चर बांदलेले आसा तो एक कायदो आसा. धिरज तुमकां कितली कोमुनिटी लागता? आमकां ऑलमोस्ट 7 सुमार कोमुलदादी लागता. कितली घरां भायल्यांची आसा? पळय आमच्या हितून तर तितली प्रमाणान ना. पूण तुमी पळयतात तर चिंबला हांगा खूब इंदिरा नगर म्हणून बस्ती आसा. तुमी जुवारी नगर हांगा सांकवाळे पळयात. तुमी मडगांव मोती नगर पळयात. फुकट नगरी म्हणटा हांगा म्हापसा पळया. तुम्ही टाकीवाडा जावं साईनगर जो आसा तो उजगांव पळया. तुम्ही बाकीचे खुबशे एरियेनी जे कोमुलदाद जागे आसा लालाजी बस्ती थिवे हे प्रत्येक कडेन कोमुलदाद जे जागे आसा ते कोमुलदाद जागे आयज भायल्यांनी हाडिल्ले आसा. तेणी घरां बांदलेलीं आसा. व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदलेल्यो आसा. कोण गरीब म्हणूंक शकना तांकां. कित्याक आमी हेज्या पयलीं कितलेशे एक्सपोज केल्ले आसा. आमी वचोन पळय सायट विजीट सायटीर वचोन दाखयल्ले आसा कितलीशी इलिगल बिल्डिंगो बांदल्या. सो ह्यो बिल्डिंगांक तुमी लिगलायज करता आनी गरीब म्हणटा आनी गोंयकार म्हणटा. गोंयकार न्हू आयज आमचें घर ही मोहीम म्हणून राखोवंक सोदता जाल्यार हांव परत एकदां सांगतलो की आयज गोंयकारांक जांकां घर ना तेंची सर्वे करपाची गरज आसली मात ती सर्वे जावना. होमलस कोण गोंयकार आसा तेजी सर्वे जावपाची आसली तें जावना. आनी तांकां घरां दिवपाची गरज आसली तीय जावना. सो आमचें घर म्हणून अशी स्कीम कांय ना. आयज भायल्यांचें घर ही स्कीम आयज ह्या मुखेलमंत्र्यान आनी बाकीच्या कॅबिनेट ह्या आमदारांनी जे रुलींग एमएलएस आसा हेंचेर हाडलेलें. तुजे कॉन्स्टिट्युशन म्हणल्यार 7 कोमुनिटी आसा तितून म्हणल्यार ते भायले कोण ना? भायले आसा ना म्हणून हांव थोडे भायले आसा. पूण गोंयकार ते कितले आहा तितून गोंयकार खूब कमी आसता. कमी आसा. पण तांकां फायदो जाल्लो नाका म्हणटा. पळय हांवें केन्नाच म्हणून गोंयकाराक फायदो जाल्लो नाका म्हणून. आमी प्रत्येक वेळा म्हटलां की पर्सन ऑफ ओन ओरिजीन जो कोणाचो नीज गोंयकार आसा तांकां लिगलायज करा तुमी कांय हरकत ना. पूण जो भायल्यांक तुमी लिगलायज करता जो भायल्यांनी जागे हाडिल्ले आसा तांकां तुमी गिफ्ट दिता. कारण तुमी आयज कर्नाटका तुमी वचोन पळया तुमी UP वचोन पळया कर्नाटका 50 पटींनी व्हडलें आसा गोंयाकून. सो थंय गेले जाल्यार आमकां मेळटलें तुका मेळटलें जाल्यार तूं पळय तूं समज कर्नाटका वच कर्नाटकात तुका 50 पटींनी जागो दिता नाल्यार इल्लो 300 स्क्वेअर मिटर पासून जागो दिता नाल्यार तें पळोवया. नाल्यार आमकां दिवपाचें न्हू आमकां कंपन्सेट करपाचें. कर्नाटकाची बॉर्डर आसा लागींच आसा दिता नाल्यार पळोवया. कितल्योश्यो कंप्लेनी येता. आमी कितल्योश्यो कंप्लेनी घातलेल्यो त्यो केन्नाच एक्शन घेवंक ना. कितलेशे स्लम्साच्यो ज्यो सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ती आमी दाखयल्ली. हेजे पयलीं स्लम्स जे आसा ते सगळे आमी ऑर्डर दाखयल्ली. सो ते केन्नाच एक्शन घेवंक ना. सो हितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो भायल्यांचो वोट बँक जी पॉलिटिक्स आसा ती वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक सोदता. हो गोंयकारांक सपोर्ट करपाचो खंयच तांकां तकलेन ना. लास्ट एक विचारता 20 पॉयंट प्रोग्राम आसा न्हू तेजे कोणी विकल्या घरा ती लिगलायज करपा खातीर सीएमान काल सांगला. त्याच्या 2 दीस पयलू हांवें एक्सपोज केल्लो की 20 पॉयंट प्रोग्राम जो चिंबेल गांवांत आसा हांगा भायल्यांनी
भायल्यांनी जागे जे आसा ते एग्रीमेंट मारून भायल्यांकूच दुसऱ्यांक दिल्ले आसा. सो दुसऱ्यांक जेन्ना तुमी जागे दिता जो लिगली करूंक शकना, आतां पळय प्रत्येक आयज हो सरकार जो आसा तो इनलिगल लीगल करपाचो सरकार जाल्लो आसा. सो सरकाराक आनी कांयच पडलेलें ना. अनकॉन्स्टिट्युशनल जे आमकां कितलेशे फावट म्हणटाले आयज हो सरकार अनकॉन्स्टिट्युशनल हें प्रूव जातलें. आतां कितलेशे जाण कोर्टान वयतले पळय तेन्ना कळटलें हांकां की हे कशें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा. हांगा हिमाचल प्रदेशाचो एक्ट येयल्लो आसा तितून क्लियर कट सांगलेलें आसा तेंच्यांनी ते लिगलायज केल्ले. सो तितून क्लियर कट सांगलां की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. सो सेम ह्या सरकाराकूय लागतलें. पळय आयज सगळे कमलदाईचे ऑलरेडी आमकां सांगलेलें आसा की ते कोर्टान वचपाचें आसा म्हणून. सो ते मूव करता आमी तांकां पूण पाठिंबा करतले. आज लास्ट डे असेंब्ली म्हणटा ती सर्कस कशी केल्या. जे कितें कायदे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज खंयचो मतदारसंघ पसळटा तो जितो उरपा खातीर खंयचे वोट बँकेक आमी एक फुलोवन दवरूंक जाय, फुलोय पापड करूंक जाय जाल्यार एक बील हाडली. अशें करून बिलां पास जाल्ली. आज एक युनिवर्सिटीचें बील येता. गोवा युनिवर्सिटी म्हणून कितें तरी आसा ती मेकळी करतात. अशें खूब करतात. मागीर आमी प्रोटेस्ट करतात. प्रोटेस्ट करत करत तुमकां 11 वरांचेर रातचे कम्युनिटी येता कित्याक व्हिडियोग्राफी करप ना म्हणून. म्हळ्यार कितें गोंयचे जनतेन आमी थंय बसून जे बोवाळ मारतात तें पळोवप ना. म्हळ्यार हें कितें ही सारकी लक्षणां इमर्जन्सीची. म्हणटकीर प्रमोद सावंत काय इमर्जन्सी वेळार नाशिल्लो. ताणें ते राजेंद्र आल्लेकर जे कोण आशिल्ले पळय इमर्जन्सीन जे कोण सफरर्स आशिल्ले तांकां विचारचीं कशें आशिल्लें काय म्हणून. थंय बी तेन्ना अशेंच रातचे लेट हें येतालें की बाबा हो पार्ट सेन्सर जालो, हो पार्ट पेपरार येवचो ना, हो काळो उरतलो, हो इंडियन एक्सप्रेस येवचो ना. अशें एडिटोरियल टोटल एडिटोरियल पेज काळी अशी केल्ली इंडियन एक्सप्रेसान छापिल्ली आहा. सो हें जें ते सांगतात पळय कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या म्हणून आनी ती आतां एक्झॅक्ट रिपीट करता ते. फक्त तांणी कसलोच ऑर्डर ऑफिशियल काडूंक ना. आनी तुमी बी सुशेगाद ओके आहा. तुमकां आयले 11 वरांचेर दाखोवनाका म्हणून. तुम्ही दाखयला ना ते हांवें पळोवना. हांव न्हिदलो मागीर. सर तुमच्यानी आमी सीएमाक विचारले 15 दीस आसा ते पुरो हे आशिल्ले काय ना ऑपोजिशन बॉल मारता 15 दीस जावन. सीएमान कितें म्हणलें की 15 दिसांनी तो ऑपोजिशन जाम पडलें म्हणून. आमी खंय जाम पडले. तुका दिसता हांव जाम पडला. हांव आहा म्हणून सांग. सीएम कसो आहा ते हांव कसो आहा तो पळय. सीएम दुसरे सायडीन ताण आसतलो. आमी टेकेट पळय 18 दीस आसूंकूच जाय आसलें. सगळ्या कडेन 18 दीस आहा. केरळान 18 दीस गेले खेपे केल्ले. आमी 18 दीस गेले खेपे केल्ले. आतां 15 जालें. 3 दीस कापल्या. 3 दीस कापल्या कितें हांच्यान जायना. हांचे इतले नंबर आसून सुद्दां हांची अवस्था कितें जाता ती सगळ्यांनी पळयलेली आहा. ताजे लागीं आमी उलोवंक ना. तुमी यू शूड बी द आय थिंक द जजीस ऑफ वेर एवरीबडी स्टँड्स वेदर इन द रुलींग ऑर इन द ओपोजिशन. सर तुमच्यांनी जनता दरबार घेतलो सगळ्या तालुकांनी जे लोकांचे ग्रेव्हन्सीस तुमच्यानी आयकले मांडले तुमच्यानी सगळे जे अशें मांडले. हांव ताजें सारकें एक्झॅक्ट एसेसमेंट करून परतून प्रेसा फुडें सारको हें करून की हे म्हणजे आशिल्लें हें म्हाका काडूंक मेळना. मेळ्ळें आनी ताजें एश्युरन्स कितें मेळ्ळा आनी ताजें हांव फुडें फॉलोअप कसो करतलो तें बी हांव सगळें घेवन येतलो. ओके थँक्यू. कोणत्या कालच्या दिसांनी त्या पद्दतीन बारीकशें बील पास करपाचो प्रयत्न जालो आनी संविधानाचें बील जें पास केलें डिस्कशन तांकां करपाक नाशिल्लें. रूट मेजॉरिटी तेंगेली आशिल्ली आनीक हें बील नो डावट गोंयकारांक जें बेनिफीट जावपाक जाय पूण क्लॅरिटी सरकारा कडेन ना. मुमदाद इज एन ओल्ड इन्स्टिट्यूशन आनीक दे हॅव देअर रायट्स. सरकाराचो लक्ष आहा सुरवातेक पयले दिसा सांगलो ते भाशेन इज ऑन द लँड ऑफ गोवा. प्रायम लँड पळय आहाय दे आर ओनली alienation of land is the agenda in all the departments. Every department you see a department like captain of ports selling land to Ganpat University. You see at our TCP culture research. I asked the TCP minister what were the cases under various sections. Odd figure 9.5 crores was done during Congress government. Absolutely Congress government has TCP regional plan scrap केल्लो. त्या सरकाराक लोकांक एक क्रोध आहलो मू परिवर्तनाच्या नांवान
मनोहर पर्रीकरान 2012 सरकार केलें. मेन इश्यू वॉज लँड. But today, if you see the issues, खास करून under 17(2), under 39A, lands being converted, large scale, under the pretext of sub judice. आणि हिल कटिंग ज्या पद्धतीन गोंयांत जाता, about 1,000 odd cases. And the shocking part is that no FIRs are being filed, nothing is taken to a logical end. But this is a very, very serious matter. They've said they would come a new mechanism. आज आणि एक bill, public university bill. Again, without doing homework. Bila amendment जरी तर घालपाक जाय, opposition normally puts. Amendment हेच कादाय. And we are today playing with the future of our children. Goa University's ranking is going down. Procedure for a college under Goa University goes under tremendous amount of checks, especially check of infrastructure, check of quality, check of labs. पण आज या सरकारान ज्या पद्धतीन प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज हाडलेले आसा अंडर दीस गाब, आणि they can today get their universities, their sheds in any area, absolutely any area. They can operate from a garage also. So private universities are given benefits rather than private universities are given benefits over local institutes. And the standard today, the state of the education is failing. आज निमाणो दीस आनीक ह्या दिसाक आमी जे डिमांड्स आहाय, we'll speak on that, about law, legislature. There are supplementary demands also put, and there are private members' resolutions. And in these private members' resolutions, we will highlight the importance of the NGOs, activists in the state of Goa. आनीक तुमकांय हांव सगळ्याक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, बिकॉज यू ऑल दे रायट टील दी एंड, till early morning, and you all give coverage to the ruling and the opposition, and to me also. म्हणून सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान तुम्ही TCPचे काल काढलेले कन्वर्जन कितले केला? मिनिस्टर म्हणटा एकूय करूंक ना, इतली करून सुद्धा ना very clear cut आसा. मिनिस्टरान सांगला about 9,000 applications through 16B. There is something known as provisional and full. 9,000 applications initially. He has said about, I think, 25 lakhs or 17 lakhs under 17(2), and 39A he didn't want to give. So my charge was that these lands were being converted in agricultural land, low paddy field areas. This was all the information out, but however, he is hesitant to reply. Had to be withdrawn. They are much aware of it. That is number one. It is an understanding that the minister has already told in a public meeting in Belfast. Goa. केन्ना